आयज आमी आसा हांगासर रेडेघाटी वाळपय. हांगासर रेडेघाटी तुमकां खबर आसतली चडश्या जाणांक की पणजेच्यान जेन्ना वाळपय येता तेन्ना एक सेक्शन मेळटा रेडेघाटी म्हणून. फूल जंगल एरिया आसा ती. हांगासले रस्ते, हांगासल्या रस्त्यांची परिस्थिती सद्या इतली वायट जाल्ली आसा, तुमी पळोवंक शकतात की हांगासर अक्षरशः टू व्हिलरांक गाडी चलयतना इतलो प्रॉब्लम जाता. इतल्या लोकांनी कंप्लेंट्स केल्ले आसा, इतल्या लोकांनी फोन करून सांगलेले आसा की ह्या रोडाची कितें तरी जावंक जाय म्हणून. आनी मेन रोड आनी रोडच ना न्हू आमकां हांगा. रोड ना. तुमी खंयचे? हांव बरोबर 8 दिसांनी हें मेंटेनन्स करचें पडटा. तुमकां सामको पाड जाला मरे तो, पिड्यार जाला. हांव कसो येयलो जीव वाटे वाटे गोड जीव पडलो बी ना. पावस काबार जावन कितलेशे दीस जाले आनी हो रोड आतां जावपाची गरज आसा. डिपार्टमेंट कोणाची वाट पळयता, कोणाच्या मरणाची वाट पळयता काय कित्याक लागून हो रोड पेंडींग आसा अजून मेरेन काय खबर ना. कामां जाला पळय सगळो येवपाच्या गाडयो घडा घडा पळय काय सामको पाड न्ही, येवपाच्या सामको पाड जाला न्हू. सामको पाड जाला. जेन्ना आमी गाडी घेता तेन्ना एक व्हडलो एमावंट आमी एज अ रोड टॅक्स म्हणून पे करता. सो तांची जबाबदारी आसा की दोगांनी कोलॅबरेशन मेळून कितें तरी कम्युनिकेशन करून हे रस्ते जे आसा गोंयचे, होच रस्तो न्ही तर सगळे रस्ते जाग्यार घालपाची गरज आसा. सत्तरीच्यान स्टुडंटा खातीर कल्पेश गांवस.